अध्याय 31. जाकोब लाबानातावन वेगळो सरता. लाबानाचे पूत अशें म्हणटाले, आमच्या बापायचें सगळें धन दिरवें जाकोबान भितर घालां. आमच्या बापायच्या कुस्तार तो ग्रेस्त जाला. ही उतरां जाकोबाच्या कानार पडलीं. जाकोबान लाबानाचें तोंड पळयतना तोय पयल्यांचे परी दिसनातलो. सर्वेस्परान जाकोबाक म्हळें, तुज्या पुर्वजांच्या देशाक आनी तुज्या सोयऱ्यां सरशीं पाटी वच. हांव तुजे सोवें आसतलों. जाकोबान राहेलाक आनी लेयाक आपलें हिंड आसलेल्या शेतांत आपणाक मेळोवंक आपोवंक धाडल्यो. ताणें तांकां सांगलें, तुमच्या बापायचें तोंड पळयतना म्हजेर तो जडायेन आसलेले बरी दिसता. पूण म्हज्या बापायचो देव म्हजे सोवें आसा. म्हजे सगळे सक्तीन तुमच्या बापायची हांवें सेवा केल्या म्हूण तुमी जाणात. तरी तुमच्या बापायन म्हाका फसयलो आनी 10 पावटी म्हाका दिवची आसलेली मजुरी बदलिल्ली. पूण म्हाका वायट करूंक देवान ताका सोडलें ना. चितां आसलेले बकरे तुजे म्हूण लाबानान सांगलें तेन्ना चितां आसलींच पिलां ताणीं काडलीं. पाटे आसलेले बकरे तुजे म्हूण सांगलें तेन्ना पाटे आसलींच पिलां ताणीं काडलीं. देवान बकऱ्यांचे हिंड तुमच्या बापाय कडचे काडून म्हाका दिल्यात. मोनजाती जोडी जावच्या वेळार म्हाका एक सपान पडलें. पाटे, चितां आनी खतां आसलेले दादले बकरे जोडी जावंक येतात तें हांवें पळयलें. एक देवदूत सपनांत म्हाका सांगी लागलो, जाकोबा. हांवें जाप दिली, हांव हांगा आसां. ताणें म्हळें, हांगा पळय. जोडी जावंक येतात त्या सकड बकऱ्यांक पाटे, चितां वा खतां आसात. लाबानान तुका केल्लें तें सगळें हांवें पळयलां. हांव बेतेलांत तुका दिश्टी पडुल्लो देव. थंय तुवें एक स्मारक फातर उबो केल्लोय आनी ताचेर तेल ओतल्लें आनी आंगवण केल्ली. आतां उठ आनी हो देश सोडून तूं जल्माल्ल्या देशाक पाटी वच. राहेलान आनी लेयान जाप दिली, आमच्या बापायतावन आमकां वांटो वा दायज मेळोवंक आनी कितें उरलां? तो आमकां परक्यां बरी पळयता. ताणें आमकां विकल्यो आनी आमचे पास दिल्लो सगळो दूड खर्चिलो. आमच्या बापाय कडची देवान काडून व्हेल्ली सगळी ग्रेस्तकाय आमची आनी आमच्या भुरग्यांची. देव तुका सांगता तें कर. जाकोब उठलो आनी आपल्या पुतांक आनी बायलांक ताणें कर्यांचेर बसयलीं. पाद्दान आरामांत आपणें जमयल्लीं सर्व जानवरां आनी सगळें धन दिरवें ताणें सांगाता घेतलें आनी कानान देशांत आपल्या बापाय इजाका सरशीं पाटी वसोंक तो भायर सरलो. लाबान बकऱ्यांची लोंव कातरूंक म्हूण गेल्लो आनी राहेलान घरा आसलेल्यो आपल्या बापायचो कुळदेवांच्यो मुर्ती चोरून व्हेल्यो. जाकोबान आपूण पळोवन वेतात म्हूण लाबानाक कळय नासता ताका फसयलो. अशें ताणें आपलें सगळें धन दिरवें घेतलें आनी युफ्रटीस न्हंय उतरून गिलियादाच्या दोंगराळ प्रदेशाक तो गेलो. 3 दिसां उपरांत जाकोब पळून धांवल्ली खबर लाबानाक मेळ्ळी. आपल्या मनशांक ताणें घेतलें आनी 7 दीस पैण करून जाकोबाची पाट धरूंक तो गेलो आनी गिलियादाच्या दोंगराळ प्रदेशांत ताचे पटापट येवन पावलो. पूण ते राती देव आरामेयागार लाबानाक दिश्टी पडलो आनी ताका सांगी लागलो, जाकोबाक खंयच्याय तरान बेश्टाय नाशें सत्राय गे. लाबान जाकोब आसलेले कडेन पावतना ताणें दोंगरार तंबू मारिल्लो.
लाबानानी आपल्या मनशा सवे गिलेयादाच्या दोंगरार तंबू मारलो. लाबानान जाकोबाक म्हणलें, तुवें म्हाका कितें केलें? तुवें म्हाका फसयलोय आनी म्हज्या दुवांक झुजाच्या बंदिवाना बरी व्हरून गेलोय. तूं कित्याक सोऱ्यां पळोवन धांवलोय? कित्याक म्हाका फसयलोय आनी कांयच म्हाका सांगलें नाय? तुवें एक उतर सांगलें जाल्यार दोलीच्या आनी विण्याच्या नादाक गितां गावन संतोशान तुका पावंक येतो आसलो. म्हज्या नातरांक आनी दुवांक एक उमो दिवंक सयत तुवें म्हाका सोडलें नाय. एक पिशें काम तुवें केलें. तुका वायट करूंक म्हाका साध्य आसा, पूण काल रातीं तुज्या बापायच्या देवान म्हाका सांगलें, जाकोबाक खंयच्याय तरान बेश्टाय नाशें सत्राय गे. तुज्या बापायच्या घरा पाटी वसोंक तूं अत्रेकतलोय देखून तूं भायर सरलाय. पूण म्हज्यो मुर्ती कित्याक सोरल्योय? जाकोबान लाबानाक जाप दिली, तुज्या दुवांक म्हजे तावन व्हरतलोय म्हूण चिंतून हांव भियेलों. पूण जाचे लागीं तुज्यो मुर्ती आसात तो जिवंत उरचो ना. आमच्या सैऱ्या हुजीर म्हज्या सक्कड वस्तूंची तपासणी कर. तुजें म्हणलें कांय मेळ्ळ्यार तें व्हरून वोस. राहेलान मुर्ती सोरिल्ल्यो म्हूण जाकोबाक कळीत नासलें. लाबान जाकोबाच्या तंबा भितर गेलो आनी उपरांत लेयाच्या आनी तिच्या साकरणीच्या तंबा भितर गेलो, पूण ताका कांय मेळ्ळें ना. लेयाच्या तंबांतलो भायर येवन राहेलाच्या तंबा भितर गेलो. राहेल मुर्ती घेवन कर्यांचे पाटीर घालतात ते बसके पोंदा त्यो लिपोवन दवरून तांचे वयर बसली. लाबानान तंबांत कितलें सोदल्यारी ताका कांयच मेळ्ळें ना. तिणें आपल्या बापायक सांगलें, हांव तुजे मुखार उबी रावली ना म्हूण रागार जायनाका धनिया. म्हाका म्हयन्याचो स्राव जाला. लाबानान सोदनां केलीं, पूण मुर्ती ताका मेळ्ळ्यो नात. तवळ जाकोब सगळोच खुबळ्ळो. कसलो गुन्यांव हांवें केला? रागान ताणें विचारलें. आनी ताणें म्हणलें, म्हजी पाट धरून तुवें येवचें जाल्यार कसलो गुन्यांव हांवें केला? तुवें म्हज्या सर्व वस्तूंची तपासणी केली. तांचे मदें तुजी एक पुणी वस्त मेळ्ळ्या जाल्यार म्हज्या आनी तुज्या भावांनी ती पळोवचे खातीर हांगा हाडून दवर आनी ते आमची नीत करूं. तुजे सवें 20 वर्सां हांव आसलो. त्या वर्सांनी तुज्या बायल बकऱ्यांचो आनी बकड्यांचो गर्भ वसूंक ना. तुज्या हिंडाच्या बकऱ्यांक मारून हांवें खावंक नात. क्रूर मनजातींनी मारून फापसिल्ली मनजात हांवें तुजे मुखार हाडून दवरूंक ना. जाल्लें लुकसाण हांवेंच भरती केलां. दिसाक वा रातीक कितें सोरून व्हेलां ताका जबाबदार म्हाकाच तुवें केलाय. दिसाक वतांत हांव करपालो, रातीक हिवांत हांव आंकुडलो. न्हीद म्हजी पयस गेली. येदोळ 20 वर्सां तुज्या घरांत हांवें सेवा केल्या. 14 वर्सां तुज्या दोगां दुवांक जोडून घेवचे खातीर वावुरलो आनी 6 वर्सां तुज्या हिंडा खातीर घोळ्ळो. तरी 10 फावटी म्हजी मजुरी तुवें बदलिली. म्हज्या मलगड्यांचो देव म्हणजे अब्राहमाचो आनी इजाकाचो देव म्हजे सवें नातल्लो जाल्यार रित्या हातांनी म्हाका तूं धाडतोय. पूण देवान हांवें भोगिल्ले कश्ट आनी काडिल्ली वावट पळयल्या आनी कालचे राती ताणें आपलो न्याय निर्णय दिला. लाबानान जाकोबाक जाप दिली, ह्यो चलयो म्हज्यो धुवो, हीं भुरगीं म्हजीं नातरां आनी हे हिंड म्हजे हिंड. कितें सर्व हांगा तूं पळयताय तें म्हजें. म्हज्या धुवांक आनी तांणी जल्म दिल्ल्या त्या भुरग्यांक आज हांव कितें करूं? देखून ये, हांव आनी तूं एक सल्लो करया आनी सर्वेस्पर आमचे मदें साक्षी जावं. जाकोबान एक फातर घेतलो आनी तो नीट उबो केलो. ताणें आपल्या भावांक सांगलें,
फातरांची रास कर. तांणी फातरांची रास केली. उपरांत फातरांचे राशीचेर बसून ते जेवले. लाबानान ताका जेगार सहदूता म्हूण नांव दितना जाकोबान ताका गालेयद म्हूण नांव दिलें. लाबानान म्हळें, ही फातरांची रास म्हजे आनी तुजे मदें एक साक्षी जावं. देखून त्या जाग्यार ताणें गालयेद म्हूण नांव दिलें. लाबान फुडें उलोवन म्हणालो, आमी एकामेकांतावन पयस आसतना सर्वेस्पर आमचेर एक दोळो दवरूं. देखून त्या जाग्याक मिस्पा म्हूण नांव पडलें. उपरांत तो म्हणालो, म्हज्या दुवांक तूं दुखयशी जाल्यार वा हेरां स्त्रियां लागीं लग्न जायशी जाल्यार कोणूच मनीस आमचे मदें नातल्यारी देव आमचे मदें साक्षी आसा म्हूण उगडास दवर. म्हजे आनी तुजे मदें रास केल्ले फातर हांगा आसात आनी एक स्मारक फातर हांगा उबो आसा. ही फातरांची रास आनी स्मारक फातर आमकां एक सत्राय जावं. ही फातरांची रास उतरून तुका वायट करूंक हांव केदींच येवचो ना. अब्राहमाचो देव आनी नाहोराचो देव आमचे मदें नीत सांबाळूं. उपरांत जाकोबान आपल्या बापायन इजाकान भक्तीन स्तुती केल्ल्या देवाच्या नांवान सपूत घेतलो. ताणें एक मनजात मारून दोंगरार यज्ञ पेटयलो आनी आपल्या भावांक जेवण दिलें. ते जेवले आनी दोंगरार तांणी रात सरली.